सेंट्रल एम्पावरमेंट कमिटीन टायगर रिझर्वाचेर आपलो निवाडो दिला आणि CECन सांगलां की महावीर अभयारण्य आणि मोले नॅशनल पार्क आणि थंयच्यान फुडें अप टू नेत्रावळी मेरेन हे टायगर रिझर्व डिक्लेअर करा पयल्या टप्प्यांत अशें तांणी क्लियर सांगलां. CEC जेन्ना हांगा गोंयांत आयिल्ले तेन्ना गव्हर्मेंटान ताका टायगर रिझर्वाक ठाम विरोध करता आसतना आपआपले मुद्दे मांडून थंय जोरदार आर्ग्युमेंट तांच्या मुखार केल्ले. पूण CECचे जे तज्ञ आसा ते फक्त भाशणां किंवा ते एखाद्यान विरोधा खातीर केल्लो विरोध ह्या हाजेर ते वचना. ते फॅक्ट्स पळयता आनी एकूण ओवरऑल निसर्गाचे पर्यावरणाचे वन्यजिवांचें रक्षण कशें जातलें हाजेर तांचो चड भर आसता. तांणी तांच्या लक्षांत आयलें की टायगर रिझर्व जालें जाल्यार कोणाचें कांय नुकसान जावपाचें ना. ज्या तरेन गव्हर्मेंट विरोध करता त्या फाटलो कदाचित उद्देशूय तांच्या लक्षांत आयिल्लो आसतलो. तांणी सांगलें टायगर रिझर्व 2 टप्प्यांत जातलें. पयल्या टप्प्यांत जशें आमी सांगलां ही मोले नॅशनल पार्क आणि महावीर अभयारण्य फुडें नेत्रावळी मेरेन हो टायगर रिझर्व करा आणि वयर काळी नदी आणि दूधसागर हो जो कॉरिडॉर आसा थंयच्यान जे वाघ येता वता म्हणजे गोंयांत सकयल देंवता आनी गोंयच्यान परत वयर वता हो जो कॉरिडॉर आसा पयलीं तुमी एस्टाब्लीश करा आनी तो फॅसिलिटेट करा म्हणजे तो तयार करा जाणे करून वाघांक खंय तरी संरक्षण मेळटलें. आतां हाजे वयल्यान विरोध सुरू जाला ऑलरेडी. कांय जाण म्हणटा की आमी आंदोलन करतले, आमी सगळे जीव तोड ताका विरोध करतले. करपाक कांय हरकत ना. पण एकदां जेन्ना अशीं डिसिजनां जाता तेन्ना ती सारासार विचार करूनच जाल्ली आसता. बाकीच्या गोश्टींक तसो कांय अर्थ नासता. जमनी वतल्यो किंवा लोक अडचणींत सांपडटले किंवा लोक त्रासान पडटले हो जो मुद्दो आसा हो मुद्दो CECन भायर उडयला. कारण जेन्ना खोतीगांव अभयारण्य जालें तेन्ना थंयचे जे इंडिजिनस जे ट्रायब आसा किंवा थंयचे जे नागरीक आसा तांकां कशें संरक्षण मेळ्ळां हें सगळ्या जगान पळयलां. तांचे जमनी टिकून उरल्यो, तांचे गांव टिकून उरले आनी ते सुरक्षीत जाले.